मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव। गोंयांत जिल्हा पंचायत वेंचणुकेचो प्रचार नेटान चालू आसा। दारादारात भेट दिवप ते भौशीक बसकांचो वावर वाडपाक लागला। मतदारसंघातले उमेदवार मतदारांमेरेन पावपाचे खर यत्न करत आसात। राज्यात सध्या चालू आशिल्ल्या पंचायत वेंचणुकेच्या प्रचारांतले कांय म्हत्वाचे खीण पळयात। ZP कॅन्डिडेट म्हजो सिंबल जावन आसा लोटस। हांव चड आभारी आमच्या प्रेसिडेंट दामू नाईक, श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचो MLA ऑफ कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी ताणें म्हाका ही BJPची टिकेट दिली म्हूण। एज अ यंग यूथ, एज अ न्यू फेस हांव लोकांची सेवा करतली। आनी हांव चड आभारी आमच्या कलंगूट सरपंच, ऑल द पंच मेंबर्स, आरपोरा कलंगूट, आरपोरा पंचायत एंड ऑल द मेंबर्स, शिकेरेम नागवा आनी सगळ्या लोकांक देव बरें करूं म्हणूंक सोदता। म्हाका खूब तेंको आनी आदार दिलो म्हूण। ZP आमचो हिंगात सर दत्ता दाबोलकर ताणें म्हाका खूब फुडें कडल्यान सपोर्ट केला। जितली कामां ताणें केल्ली आनी करपाची हांव ती उमेदीन करतली। फॅमिली पयलींच्यान सक्रीय आसा पॉलिटिक्स समाजकार्यान। डॅडी एक्स सरपंच आसलो, काका डेप्युटी स्पीकर आसलो। सो समाजकार्य हे आमच्या घराण्यांनूच आसा पयलींच्यान। सो पळय काकाच आयलो म्हाजो, ते फॉर्मर डेप्युटी स्पीकर ऑफ गोवा अंडर द लिडरशीप ऑफ मनोहर पर्रीकर इन 2000। सो हे पयलींच्यान आमच्या घराण्यान आसा आनी तेच गूण आमकां आयला आतां। सो अशें सपोर्ट म्हणून इजी विकपी तुमकां? हय, ऑफकोर्स इजी अशें ना, बट काम करपाकूच जाय न्हू। बट सपोर्ट आसल्या कारणान आनी उत्साह वाडटा। जिल्हा परिषद माध्यमांतून फुडें वयताना तुम्ही पर्वरी कडेन कशा दृश्टीन पळयता? पर्वरी म्हणजे सुकूर आनी बाकीचे आमच्यो पंचायत। तशें भाईन सांगलें जे कितें फंड बीन येतले ते आमी आमच्या मेंबरांक घेवन तांचे कडेन विचारपूस करून फुडें मागीर तो फंड कशें युटिलायज करतलो ते हे करपाक जाय डिस्कशन। जसो पयलीं इलेक्शन जावनी, निवडून येवनी, मागीर करया फुडें। आणि आता सगळे दर्शन घेवन सगळ्यांच्या सपोर्टान आयज आमी जे म्हजे नॉमिनेशन आसा, जे जिल्हा पंचायत कॅन्डिडेट म्हणून रावला त्याचे नॉमिनेशन आयज हांवें RO कडेन फायल केल्लें आसा। पळय, भारतीय जनता पार्टी कशें काम करता हे सगळ्यांक खबर आसा। सेंट्रलाक मोदी सरकाराचो सरकार आसा आनी आमच्या गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचा मार्गदर्शना सकयल हो सरकार चलता। आणि आमचो माननीय आमदार रोहन अशोक खंवटे यांचे काम जर तुम्ही सगळेच जाणा, पर्वरीन ज्या तरेन तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट केला, ज्या तरेन लोकांकडे त्यांचो संपर्क आसा आणि लोक ताका सगळ्या लोकांक तो आवडटा, तशेंच त्याच्या बरोबर रावन आमी खुबशें काम केल्लें आसा। सरपंच आसा, आमचे एक्टीव सगळे पंच मेंबर आहा, आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष विनीत परब आसा, सगळे एक्टीव टीम आमच्या वांगडा आसा। आणि टीम जी आसा ही सदीत लोकांचें काम करता। हे सोशल वर्कर, ग्रासरूट लेवल सोशल वर्कर आनी मागीर हे पॉलिटिक्सान येयल्या। असो हेंचो सगळ्यांचो जो आमचो मेळोन पर्वरी मतदारसंघ जो आसा केन्नादी प्रांग आनी साल्वादोर जमून तेतून आमचो एक जबरदस्त असो लोकांकडे संपर्क आसा। सगळेच इश्यू आसा। आता उजगांव तुम्ही पळयला आसतले इतली वर्सां आसा तशें आसा, कितेंच चेंज जावना। फक्त सर्कला कडेन एक शिवाजी आमचो येवन बसला, तितलेंच डेव्हलपमेंट जाला। मार्केट तुम्ही पळयला कितें मार्केटाचे खंय पिडयेन वचून परमिशन दिवना, लोकां कडेन उलयना आसतना पयर गजा बाजा करून सामको व्हिडिओ दाखोवन गेलो असो मार्केट बांदतलो, तसो मार्केट बांदतलो। आतां सत्य कितलें जातलें हें मागीरूच कळटलें आमकां। तसो मनीस जायनी अजून हे पंच, गांजेचो पंच आता विश्वजिताक सपोर्ट केला, इंडिपेंडंट आवाज ताणें काडप न्ही। जर हे पंच इंडिपेंडंट लोकांनी कित्याक निवडून दिले? BJPचे पंच नाका म्हणून तुमकां निवडून दिले। पूण तुमी जर आमदारा फाटल्यान गेल्यार इश्यू कोण घेतलो? हांव इश्यू घेता न्ही। आता रस्त्याचो इश्यू घेतला, आता तुमकां तेच सांगलें, इलेक्ट्रिसिटीचो ट्रान्सफॉर्मर रस्त्यार आसा, भुरग्यांचो बॉल गेलो काय आनी स्पार्क जालो, आवय भिता रातचे एखादले स्कूटर लागत कितें लागत म्हणून। ही काळजी कोणे घेवपाची आसा? गटारां लोकांच्या घरांनी उदक भरता। तुम्ही पळयलां आसतलें साईनगरान एक भुरगो हे जावन गेलो, तो फाटल्या का व्हाळान उदक कितें केलें? आतां 2 वर्सां जायत आयली त्या गोश्टीक। काल हांव गेल्यार परत तो व्हाळ असो तसोच आसा। हाका लक्ष घालपाक आमकां लोकल लिडर जाय। हे रेंज रोवर घेवन पणजेच्यान येवन आयकून इलेक्शनाक वतल्यान परत 27च्या इलेक्शनान येवन कामां जावची ना। इलेक्शनाक सांगचें म्हणल्यार म्हाजें वैयक्तीक मत, लास्ट टायम हांवें कॉन्टेस्टूय केल्लें की म्हाका ह्या फावट इलेक्शनाक उबो रावपाचो उमेदूच ना। म्हणजे ती उमेद, ती जिद्द आशिल्ली ती ना। कारण आयज कितें आसा की हें इलेक्शन आसा, ZP इलेक्शन, त्याच पक्ष पातळीचेर केल्लें वता। खंयची एक पार्टी, हांव खंयच्याच पार्टीचो समर्थकूय न्ही, कोणाक सपोर्टूय करिना,
आनी कोणाक वायटूय म्हणा, पूण हे इलेक्शनाक खंयचीच पार्टीन इनवॉल्व जावप नाशिल्लें. आयज सरकार आनी सगळ्यो पार्टीज हितूर इनवॉल्व जाता. सो लोकांची लोकशाय जी आसता, जे लोकांनी डिसायड करपाचें आसता आपल्या गांवांत कितें जाय, आपल्या वाड्यार कितें जाय, फुडाराक आतां पंचायती इलेक्शन येतलें तेन्नाय बी ह्यो पार्टी इनवॉल्व जातल्यो, आपल्याच पक्षाचे मनीस घालतले. आनी ते जर कॅन्डिडेटाक आतां जशें प्रचाराक चालू जाला, झेडपीच्या प्रचाराक जशें हांवें कॅन्डिडेटाक कितें बाबा तुजे कितें विचार आसा रे, आपले विचार तशें कांय ना, पार्टी कितें डिसायड करतलो तें आपूण करतलो म्हणटा. अरे जर तुमी पार्टीचेर रावता आनी पार्टी कित्याक तर करतले, अरे लोकशाय कित्याक तर ती लोकांचे विचार, लोकांचे मनाचे विचार आयकून घेवन गांवांत उदरगत म्हण जावं लोकांक जाय तशें जी लोकल बॉडीज आसता थंय तुका जे ग्रामसेवक जे ग्रामपंचायतींनी गजाली घडटा जावं ते जिल्ल्यान गजाली घडटा, सो ह्यो गजाली लोकां खातीर केन्ना जातल्यो जर सगळ्यांत डिसिजन पार्टी करतले जाल्यार. कारण आयज इलेक्शनाक उबो रावलोय मनीस म्हणटा आपलें कितें आसता डिसिजन पार्टी ठरयतली. सो एकंदरीत जर ही सगळी देशांतली जर सगळी अधिकार ते जशें संविधानान बरयलां की प्रत्येकाक अधिकार मेळचो, अशें जर प्रत्येकाक अधिकार मेळचे सांडून जर हे आमदार तुका झेडपी खासदार खंय न्हू हे सगळे मंत्री धरून पंच टू सरपंच हे सुद्दां धरून सगळे जर फाल्यां खंयचे एका पार्टीचे जावं दोन पार्टीचे जर हाती सकयल उरले जाल्यार संविधानान बरयला तो अधिकार खंय उरलो, लोकशाय खंय उरली, लोकांच्या हातीन कांयच उरचें ना. कारण हे खंय तरी उरतलें ते पार्टीचे सकयल, एक खंयचे तरी पक्षाच्या सकयल उरतलें. म्हजें नांव संतोष मामलेकर. हांव आयज जनतेक सांगूंक सोदतां की आमच्या गोंयांत आतां झेडपीचें इलेक्शन जावपाचो तयारी चल्ल्या, पूण म्हाका अशें दिसता की गोंयांत हें झेडपी इलेक्शन कित्याक लागून जाय, कितें कारण हेजें. आतां बारीक बारीक जे आमच्या सारके बारीक बारीक लोक आतां इलेक्शनाक रावपाक सोदता, पूण ते कशें जाता इलेक्शनाक प्रत्येक जे आमदार मंत्री आसा ते आपापले परीन आपापल्या वतीन तांकां उबे करपाचो प्रयत्न करता. कोण म्हणटा म्हाजो हो BJPचो कॅन्डिडेट, हो म्हाजो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट, हो म्हाजो MGचो कॅन्डिडेट. आनी बारीक सारकें आमकां एक रावपाची उमेद आसता, आमकां दिसता की आमी एक रावन एक निवडून येवचें अशें म्हूण. परंतु आयज सत्ता तेंचे कडेन आसल्या कारणान ते तांकां पाठिंबा दिल्या कारणान आमकां कांय बारीक लोकांक आमचो निवडून येवपाचो कांय गॅरंटी ना. ह्या माझ्या सगळ्या कार्यक्रमांचे हांव फॉर्म भरतले. माझे सांजचे ऑफिस ओपनिंग आसा. त्या सगळ्या कार्यक्रमांत माझ्या भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी, माझ्या हितचिंतकांनी सगळ्यांनी उपस्थित रावपाची ही माझी तांकां सगळ्यांक कळकळून विनंती आसा. आमच्या ह्या हरमल मतदारसंघात हेल्थाचो जो विशय आसा तो खूप व्हडलो आसा विशय. कितें तुयान आतां आमचे हे आसा सेंटर आसात, हेल्थ सेंटर आसात आमकां तुयान, पूण आमचे जे गांव आसात केरी, पालये, हरमल हांगाच्यान तुयान पावता म्हणसर आमकां 18 ते 20 किलोमिटराची वाट आसा. तेका लागून आनी गाडी जर खूपच पेशंटाक सिरियस केस आसा जाल्यार तेका प्रायमरी जे ट्रिटमेंट जाय ती तेका मेळपा खातीर आमचे हेल्थ सेंटर आसा, हरमला जे हेल्थ सेंटर आसा ते अपग्रेडेशन करपाचें. म्हणजे हांव ते सरकारा कडेन आमचे हेल्थ मिनिस्टर आसा त्यांच्या थ्रू हांव सरकारा कडेन ते पावयतले. स्पोर्ट्साच्या बाबतींत सुद्दां हांगा यूथ खूब आसात जेंकां संदी मेळोवंक जाय फुडें स्पोर्ट्साच्या बाबतींत. हांगा ग्रावंड ना आमच्या गांवांत, तेचो इश्यू आसा, ग्रावंडाचो इश्यू आसा आनी तो इश्यू आमी सरकारा कडेन पावयतली, आमदाराच्या थ्रू सरकारा कडेन पावयतली. म्हाजो जो मिस्टर आसा ताका स्पोर्ट्साक खूब आवड आसा, तेणें खुबश्या भुरग्यांक स्पोर्ट्सा खातीर स्पोर्ट्सान अशें हेल्प केल्ली आसा की तेंच्यांनी वयर सरपाचें भुरग्यांनी. तेका लागून स्पोर्ट्साच्या बाबतींत सुद्दां आमी प्राधान्य दितली भुरग्यां खातीर. आतांचे जे यूथ आहात तांकां एक संदी मेळपाक जाय म्हणून. बरें आसा. आयज आमी हांगा केरये गांवांत साईबाबाच्या दर्शनाक गेल्ली आसा आनी हांव हांगासर म्हाज्या सगळ्या केरयेच्या भाव भयणांकय मेळटा, चालू आसा मेळप आनी तेंचे कडेन मागता तेंच्यांनी कसोच आमकां बरे तरेन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाक तशें तेंचे कडेन मागता.
आमची सुरुवात जाल्या ती ही आमच्या ह्या साईबाबाच्या देवस्थानात सुरुवात जाली. आमकां आयज अभिमान दिसता की आयज आमी त्या दत्त जयंतीच्या निमतान आमी त्या उत्सवाक हांगासर उपस्थित आसा. आणि सगळ्यात बरी पहिली आणि बरी बाब म्हणजे कशी आसा की म्हाज्या फाटल्यान जे आमी सपोर्ट केल्ली आमची उमेदवार जी आसा सभापती राधिका उदय पालयेकर ही आमचे बरोबर आयज आसा. आणि म्हाका दिसता की ह्या लोकांक सगळ्या ग्रामस्थांक सांगता की म्हाजी जी उरलेली कॅरियरची कामां आसात ती त्यांच्या मार्फत म्हाका फुडें व्हरपाची आसा. आणि ताका लागून हांव आमच्या ह्या सगळ्या केरीवाशांक सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी जी म्हाजी कामां आसा ती पूर्णत्वाक व्हरपाक आमची जी ही कॅन्डिडेट आसा ताका सपोर्ट करचो. कळ्ळें. आणि आयज ह्या देवाच्या ह्या आमच्या दत्त जयंतीच्या निमतान तेंच्यांनी आमची ही विनंती मान्य करून आमच्या कॅन्डिडेटाक भरघोस मतांनी विजयी करपाचे अशें हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. व्हरपाची सामकी गरज. आमकां जी कामां आमी आमच्या विजना प्रमाणे आमी घेतलेली ती सगळी कामां म्हत्वाचीच कामां आसली. हेचे पयलीं आमकां खबर आसा की खुबशे लोक म्हणटाले की जिल्हा पंचायत मेंबराक इतकी कामां करतात हे आमकां खबरच नासली अशी तेंची उलोवप आसताली. आमकां ह्या वाठारांत जी आसात आमच्या केरी गांवांत ती खुबशी कामां आसात. कोणाचे आमच्या देवस्थानाचे एक हे करपाचे आसात, पेडां घालपाची आसात आणि पेवस घालपाचे आसात. अशी कामां खूब पेंडींग आसा. थोडेशे बारीकशे रस्ते आसात आणि ते आमी प्रोपोजलां ऑलरेडी आमची ऑफिसान आसात पेंडींग. हांव ताका तुमी निवडून दियात. हांव तेचे बरोबर वता आनी तेचे कडल्यान ती कामां पूर्णत्व व्हरपाची म्हाजी खडपड आसतली. कित्याक आमचो जो अनुभव आसा तो तेचे बरोबर व्हरान तांकां घेवन बरोबर आमी ते करपाची खडपड करता. फक्त आमकां लोकांची एकच आमकां आतां ह्या टायमार हांव लोकां कडेन एकच विनंती करता की ही जी आमची कामां जी आसा उरलेली ती लोकांनी पूर्णत्व व्हरपाक आमकां मदत करची. आणि आमच्या ज्या उमेदवाराक आसा तेंच्यांनी भरघोस मतांनी निवडून हाडची. सुवातेर मी माझ्या पार्टीचे आभार मानता की हांव एक 20 वर्सां जाली BJPचो एक कार्य करतो. आणि माझ्या कार्याची दखल घेऊन म्हाका जी BJPन म्हाजो जो विश्वास दवरलेलो आहा त्या विश्वासाक हांव पूर्णपणे एक पात्र ठरतलो. आणि झेडपी कित्याक म्हणल्यार तुमी जो प्रश्न केल्यात तेचेर म्हाका एक म्हणपाचें आहा की आमच्या घरान पयले पासून राजकारण आसलें. पयलीं म्हाजो बाबा धारगळ पंचायतीचो एक उपसरपंच आसलो. तेच्या उपरांत म्हाजो भाव जिल्हा पंचायत सदस्य धारगळ मतदारसंघाचो आसलो. काही एक 5 वर्साच्या काही काळान एक रिदो उरले म्हणून ताका ती निवडणूक लडोवंक मेळोंक ना. हांव न्यू आसा तरी भाशणां म्हाका तितकी करपाक कळना ना. पण विकासाच्या बाबतींत हांव खंयच कमी पडचो ना. डॉक्टर आमचो प्रमोद सावंत हा एक ड्रेसिंग चीफ मिनिस्टर आसा. तशेंच आमचे दोगय आमदार जावं जी दारोडकर हा ह्यो एक यंग सारको हा आणि लोकांची कामां करपाक खंयच कमी पडना. आणि आमचो तिसरो आमचो धारगळचो हेचो पेडणे मतदारसंघाचो आमदार हा प्रवीण आर्लेकर ह्यो सुद्दां एक ड्रेसिंगच जाता. धारगळ मतदारसंघातलो तो आपलो उबो रावपाचो इलेक्शन उबो रावपाचो आसा. आयज तेचेर काही तरी कोणाचो दोश जालो, कोणी मानपान केलो आसा, कोणी दोश केलो आसा, सगळो बाजू काडून आयज तेजे मतदारसंघात जी त्याची आपली पिळगी आसा तांकां तेणी बरे आशिर्वाद तुमी दिल्यात आनी ती सगळी पिळगी हेच्या पडसत रावन हेका मतदान केलें. तो आनंदान 100% आमकां तेच्या मतदानाक निवडून दिलो अशी तुमची नामकृती करून. त्याचप्रमाणे निवडून दिल्या उपरांत स्वता तो तुज्या दर्शनाक येतलो आणि काहीतरी दिसा परत तुका देवस्थान तुज्या दर्शनाक येतलो आणि गोड गिरास खेळी दवरतले. आयज वचून पावून करून घे. बाबू तू BJP यो पण यांची प्राइस शॉर्टकट करची काय म्हणे एमजी काढया. मनोहर पर्रीकर फाटेन न्हिदलोलो, सीख आसलोलो, पण त्याचे हांव मानता तेका त्या इतलो सिरियस आसतना सुद्धा स्पोर्ट्साचे जे माझे जे असलेले मनीस 360 ताणे फिक्स करता म्हणले केले. ग्रामसेवक ताणे दिले, रोजगारीच्या लोकांक दिले आणि मदीं मदीं पासून असो म्हणपाक लागलो की आज जायना फाल्यां जायना, आज जायना फाल्यां जायना. हांवें म्हणलें केन्ना करता तें सांग, तुका उतर घेवन हांव तुजे भितर आयला, तुका सपोर्ट केला. आपूण मरचे पयलीं करता ते केलें तुम्ही पळयलें आसतलें 35 वर्सां MG म्हणटाली आमी कोणाक फातराक सुद्दां दवरल्या तो निवडून येतलो.
कोणी निवडात म्हणून आज ते बीजेपी करपाक लागला, ते दाखोवपाक आज आयला, ती जागृती करपाक आज आयला. तशें ना, तशें हांवें मडगांव म्हाका दवरलो, आयलो निवडून बीजेपी म्हणून. आज तसोच मनीस जिल्ला काडलो, जो मनीस काढला तेंच्यांनी त्याका ह्या वाड्यातलो ह्या वाड्यात कोण वळखना, तुम्ही सुद्धा वळखत नसता कोणी. या मतदारसंघात 99 नाव आयलो, 99 जेन्ना हांव आयलो ह्या मतदारसंघात, आनी तेजे पयलीं हांव सांगचे पयलीं भाशण स्टार्ट करचे पयलीं हांव जेडपीचो अनाउन्स करता की आमी फुडलो कॅन्डिडेट कोणाक दवरतात ते कळशाक. आणि तो कॅन्डिडेट आम्ही काढला प्रदीप कांबळी, जो प्रदीप कांबळीकडे आमदार हो प्रदीप कांबळी म्हणटा पळय, हो बारीक लोकांचो मनीस, जो श्यामाच्या आडवर लावता, खानावळा तुझी सरपंच असलो तो वारखंड आणि बरें काम करपी आणि बारीक लोकांचे सांबाळपी, बारीक लोकांक कितें त्रास जाता तसो आमी कॅन्डिडेट आमी हाडलो. आतां हेजे बद्दल म्हाका उलोवपाक जाय फुडें कितें. प्रदीप कांबळी आयलो कसो, हेजेरूय म्हाजे तुमचे कडेन उलोवपाचें. आज ही अकस्मात मिटिंग आम्ही कशा खातीर दवरली आणि या मिटिंगे बद्दल जे आमचे विचार आहेत तुमचे फुड्यान दवरचे आणि तुमकां सगळ्यांक विश्वासात घेवन आमी करतलो. तुमकां सगळ्यांक मान्य न्ही आमी प्रदीप कांबळी हो कॅन्डिडेट दवरला काय तुमचो आनी कोणाला सांगात. प्रदीप कांबळी हो तुमकां सगळ्यांक लायक आनी सगळ्यांक आवडतो आनी कारण आयज म्हाजे थ्रू आयज ताका हांगा हाडलो आनी प्रदीप कांबळी म्हणून अनाउन्स केला. सगळे एग्रीड आहात न्ही, ताका सपोर्ट आसा न्ही, व्हडल्यान सांगात. पण हांव जो ग्रासरूट लेवलाच्या मनशाक असो धोको दिवंक शकना, ते म्हाज्या रक्तान ना. जो मनीस काडला ताका आमी सपोर्ट करतले, लोकांक विश्वासान घेवन ताका निवडून हाडटले आनी लोक दितले अशी म्हाका आशा आसा. म्हाका ऑफर आयली व्हडली की बाबा ताका तूं सपोर्ट कर, फुडले एका तुका आपूण कॅन्डिडेट करता. असले उबीत आपूण बाबू आसगांवकर तसो बळी पडटले आनी बाबू आसगांवकर त्या लेवलाचो मनीस न्ही. आमी ग्रास रुटांतल्यान आयल्यात, बारीक समाजांतल्यान आयल्यात आनी ज्या मनशाक हाडला तेजी अपमान आनी ताका भायर उडोवपाक हांव ना. बीजेपीचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी आणि तुम्ही कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात इंडिपेंडंट, तालमेल तुमच्या बसना बीजेपी वांगडा अशें म्हणून पळय हेच्या भितर बीजेपीचे आनी तेजे बद्दल कांय ना. हांवें बीजेपी खंय चुकला तें दाखयला की हो कॅन्डिडेट कसो बरो आनी ह्या कॅन्डिडेटान कांयच करूं ना. म्हणजे खंयचोय कॅन्डिडेट हाडून तुमी आमचे लाद नाका. तेजें कार्य आसल्यार हांवूय ताका सपोर्ट करतालो, कार्यच ना ज्या मनशाचें आनी तो आमचेर घालता. जशें एमजीन 35 वर्सां केले ते तुम्ही करपाक पळयतात काय. त्यांनी एक बारीक माणसाक हयसर झेडपी तिकेट दिली. पयलीं दिताना पयलीं म्हाका त्यांनी पंचायत वॉर्ड मेंबर केलो, वॉर्ड मेंबर करताना बिनविरोध माणसांनी निवडून हाडलो. ते पंचायती वाचून सरपंच केलो, म्हाका बाबू आजगांवकारा पळयता. आज त्यांनी माझ्या जबाबदारी जिल्हा पंचायतीक दिल्या. आज सगळ्या लोकांक विनंती करता की बाबू आजगांवचे हात बळकट करच्या खातीर आमी आज एक उपाय करून सगळ्यांनी भरघोस मतान म्हाका निवडून दिवचे अशी विनंती करता. आयज मेरेन आमचे परत जावंक ना जेन्ना बाबू हांगाच्यान मडगांव गेलो तेन्नाच्यान. पूण बाबून जे मनीस हांगासर इतले जमोन दवरलेले आहात, इतले कामा बद्दल जेंच्या लोक आयज मेरेन सुद्दां याद काडटात, जे 5 वर्सां आमी फाटी गेले, ह्या 5 वर्सांक ती फुडली 5 वर्सां बाबू डबल काम करचें पडटलें, जेणे करून 10 वर्सां आमकां फुडें वयचें पडटलें. अशें बाबून काम करतलो ही आमकां सगळ्यांक अपेक्षा आहा आनी आमकां खबर. त्या प्रमाणे तुज्या वांगडा हांव म्हाज्या पूर्ण क्षमतेन हें काम करतलो. तातूंत खंय जाणटी गोंय सकयल गावचें ना अशी तुका हांव हमी आनी ग्वाही दिता. आनी तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादाचेर आनी तुमच्या सगळ्यांच्या विश्वास दवरून हांव अशी आशा व्यक्त करता की येणाऱ्या झेडपी इलेक्शनाक जो कितें आयज बाबू निर्णय घेतलो आनी ते उमेदवार दवरचो आसतलो किंवा कोणाक सपोर्ट करचो आसतलो, तो जो कितें बाबू थरयतलो
ताका माझे 100% समर्थन असतले आणि हांव पूर्णपणे माझे तन मन आणि धन समर्पित भावनेन बाबू कडेन पूर्णपणे उभो असतलो। आज दोन बरे पॉलिटिकल लिडर आम आदमी पक्षात जॉईन जाता, यंग लिडर्स ज्यांनी खूपशी समाज सेवा केल्या आणि आम आदमी पक्षाचे काम पळोवन तांकां दिसता की आमच्या प्लॅटफॉर्माच्यान ही समाज सेवेचे काम फुडें व्हरचें म्हणून। पयली सुवातेर आमचे बरोबर आसा बाब बिनू गावडे, ते वेरे वागुर्मे पंचायतीचे एक्स सरपंच जावन आसा, तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे ST मोर्चाचे जनरल सेक्रेटरी जावन आसा 5 वर्सां आणि सध्या सावय क्रिकेटर्स स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लबाचे प्रेसिडेंट आसा। सो तांचें हांव स्वागत करता। प्रगती संदीप पेडणेकर, समाज सेवा करतली लोकांकडे पावतले जाल्यार पॉलिटिकली तेकाची गरज आसता आणि आज म्हाका परत एकदां आम आदमी पार्टीन तेको दिल्लो आसा, हांव तांकां थँक्यू म्हणटा। तशेंच म्हाका परत एकदां लोकांकडे पावपाक, लोकांची सेवा करपाक हांव फुडें सरलेलें आसा, तेन्ना आय विल डू माय बेस्ट। तशेंच सो जय हिंद, जय गोंय। हांव ज्या पक्षान आशिल्लो तो म्हाजो पास्ट, आजच्यान म्हाजो प्रेझेंट म्हाजो हें जालें, सुरवात जाली आनी ह्या पक्षाक हांव म्हाजो सामको नेटान काम करून म्हाका जे फुडें एक संदी दिल्या तांच्यांनी ते हेजे हांव सोने करपाचे प्रयत्न करतलो आनी आम आदमी पक्षाचे जे आमचे पदाधिकारी आसा तांच्या सगळ्यांच्या आदारान हांव हें काम आम आदमी पक्षाचे फुडें व्हरतलो। इतलें सांगून म्हाजे 2 शब्द सोंपयता। देव बरें करूं। जे कोण फाटल्या 3-4 वर्सां भितर पार्टीच्या कांय गोश्टी कांय नाराजी आसल्या कारणान जे गेल्ले तांच्या जे भितर जेनेरिक आसा ते तातूंत भितर आम आदमी पार्टी सदर आशिल्ली। सो आमी सगळे जे आमचे कार्यकर्ते आसा, सगळे जे कार्यकर्ते जे आमचे कडल्यान पयशे गेल्ले काही कारणा खातीर तांचे कडेन आमी फाटले 3-4 म्हयन्यांनी संवाद साधला आणि जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शनाचे निमित्त येवन आमी सगळ्यांक परत आमच्या पार्टी भितर परत घेतल्या आणि तातूंत भितर जे आज नवे कोण जॉईन जाले तुम्ही पळयला आसतले, साऊथ गोवा आसूं किंवा नॉर्थ गोवा आसूं, उत्तर गोंय, दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जाग्यांचेर आज वेगवेगळ्या गांवां भितर वेगवेगळ्या जिल्हा पंचायत सेगमेंटा भितर आमकां वेगवेगळे लोक जॉईन जायत आसा, इन्क्लुडींग आज तिसवाडीन जे आज जॉईनिंग जावपाच्यो आसा हाजे फुडें त्यो आसतल्यो। आमी नवे कार्यकर्ते जोडल्यात। आमी म्हाका दिसता आमचीच एक पार्टी आशिल्ली, आम आदमी पार्टी एकूच पक्ष असो आशिल्लो जाणी बिनधास्तपणे हे इलेक्शन समोर वचपाचो जो फुडाकार घेवन पयले लिस्ट दिल्ले, अजून पर्यंत म्हाका दिसता आमचे लिस्टा पर्यंत अजून कोण दुसरी पार्टी पावना, तेन्ना अजूनय आमचे जॉईनिंग जावपाचो आसा। एक फाल्यां 2-3 दिसां भितर आनी कोण लोक नवे आमकां जोडले। आम आदमी पार्टीचे गोंयान जे काम चल्लां ज्या तरेन आमी म्हाका सांगपाक एक व्हड खोस दिसता की आम्ही गोंयभर फाटल्या 3 ते 4 महिन्यां भितर 800 कॅम्प केले आणि 20,000 लोकां पर्यंत आमची जी सेवा आसा, मेडिकल फॅसिलिटी आसा, फ्री मेडिसिन, फ्री डॉक्टरची फॅसिलिटी आसा ते आमी लोकांकडे पावयले आणि तातल्यान एक लोकांचे हे आसा की हे काम करता आणि ताका लागून लोक आमकां जोडटा। तांचे बरोबर आनी लोक येवपाचे आसा ते जोडले। आतांचे कार्यकर्ते आसा, आज आमी फक्त तांचे लिडर म्हणून परत तांचे स्वागत केला। ते तर आमच्या फॅमिली भितर आज आयिल्ले आसा। तुमचे बाकी कितें प्रश्न आसा? तुम्ही बाब हे म्हाका सांगता आता ते झेडपी कॅन्डिडेट जातले कितें सांग फाटले फावटी तुमचो पयलींचो जॉइन जालो तो झेडपीचो कॅन्डिडेट सो तो प्रगती पळय कशें आसा, पार्टीचे जे कॅन्डिडेट डिसिजन आसता ते पार्टी जी एक्झिक्युटिव्ह कमिटी आसा ती सगळें डिसिजन घेता आणि आज जर आमकां प्रगतीच्या रूपान जर एक बरो कॅन्डिडेट मेळटा जे सामाजीक कार्य करत आसा, तांणी खंयच काम कमी केलें ना। आमी भारतीय जनता आमचे निल्ला आसूं किंवा वेरे आसूं, आमी ताचें काम पळयलां, ताच्या घोवाचें काम पळयलां, ताचे फूल फॅमिलीचें काम पळयलां, ताची चली आसा हू ऑल्सो डज लॉट ऑफ सोशल वर्क। मागीर ते समाजाचें कार्य आसूं किंवा सामाजीक कार्य आसूं, प्रत्येक कार्यान ती फुडें आसा आणि वायट कांयच ना, कसलो ब्लॉट ना, कसलो क्रिमिनल रेकॉर्ड ना, जाल्यार वॉट इज रॉंग इन
गिविंग दॅट तिकेट टू हुएवर दॅट कॅन्डिडेट इज. आय डोंट थिंक आम्ही जे दिल्या कॅन्डिडेट्स तुम्ही त्यांची सगळ्यांची नावां काढून पळयली, तांचो कॅरेक्टर काढून पळयलो, तांचे कार्य काढून पळयले जाल्यार आमी लोकां मदले लोक दिल्या, म्हणजे जे सामान्य नागरीक आसा तांकां आमी कॅन्डिडेट म्हणून दिला. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार.